हाय एवरीवन, आज हांव पीनट बटर कशें करचें म्हणून सांगता आसा। पळय हांगा हांव पीनट बटर कल्लाजी। फर्स्ट आमी पीनट घेवका, म्हळ्यार तुका शेंगा म्हणटाची, पीनट म्हणटाची, कडले बीजा म्हणटाची। हांव हांगा पीनट घेतला, बाजूंगेन सलकाण दवरला। ये अर्ध केजी म्हळ्यार 500 ग्राम घेतला। ये फर्स्ट आमी ग्राइंडरा घालून घेवका। ये ग्राइंडरा गांगेनो ग्राइंड करका, ते बरे पेस्ट अशी जावका। पळया कितले बरे जाता आसा। आता इंतुको एक चिटकी इद्दे मात्र सॉल्ट घालका, मीठ, मागीर 1 टेबल स्पून सक्कर। 500 ग्राम पीनटाक 1 टेबल स्पून शुगर घालका। पळया आता इतले स्मूथ जानु पेस्ट जाले, अशी पेस्ट जावकते। आता हांव एक बॉक्साक स्टोर करता आसा। अशी पळया स्टोर कंदें घेवका। ये आमी कितले दीस जाल्यारकू यूज करीतो, वायट जावतना बरें उरता। ये ब्रेडा संतीक, चपाती संतीक आनी दोसा संतीक कवितो बरे टेस्ट जाता। आमी आतां सन चेडा उरताची घराक, सन चेडाक ब्रेड रोस्ट कंगेनो तिंतू उंच पीनट घालून दिल्यार बरे टेस्ट जाता, बरे खाता चेडा। भायरचे बेकरी फूड ते ये दिवचे चेडाक, ये पीनट बटर ब्रेडा घालून दिल्यार बरे खाता चेडा आनी हेल्दी फूड ये। पळया तुमी एक बंद कर कन पळया। आयचे मागील रेसिपी तुमको इष्ट जाल्यार लाइक करा, शेयर करा, कमेंट्स करा आनी मागील चॅनलाक सब्सक्राइब करा। थँक यू।